गव्हर्मेंटात म्हाका दिसता 8-10 वर्सां पयलीं एक्वायर्ड केल्ली लँड त्या लँडात बांदता. दुसरी गजाल हेतून बायोडायवर्सिटीचे क्लियरन्स म्हण, तितूंतल्यान एनवायरमेंटाचे क्लियरन्स म्हण, तितूंतल्यान बाकी सगळी जितकी क्लियरन्स घेवपाक जाय तितकी सगळी क्लियरन्स घेतल्या. ताज्या उपरांत आमी ताजें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स घेतला, सगळी एप्रुवल घेतला आनी हो प्रोजेक्ट बांदता. म्हणून कोण आनी कित्याक आडयता हें म्हाका कळना. काही पॉलिटिकल पार्टी आतां फक्त निमित्त जाय म्हणल्या उपरांत ते आपल्या मारता उडयो आनी व्हडली व्हडली भाशणां करता. आनी ही व्हडली भाशणां इतक्याच खातीर करता तांकां गोंयांत अशा पद्दतीचे हेजे व्हडलें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाल्लें नाका. तांच्यांनी हेजे व्हडलें तयार पयलीं तेंच्यांनी स्वताच्या हितून केन्ना करूंक ना आनी तांकां हें तयार जाता पयलीं तें तेंच्यांनी पळोवन उजो अशें म्हाका दिसता. कारण युनिटी मॉल सारकिल्या प्रोजेक्टाक, प्रशासन स्तंभ सारकिल्या प्रोजेक्टाक आज आमी पळयता की जे 50 वर्सां पयलीं केल्लो जुंता हावस आज डेलिमिटेड कंडिशनान आसा. आमकां शिफ्ट करपाक जाय आनी ते आमी त्या जाग्यार आमी व्हडलो प्रशासन स्तंभ बांदता, बऱ्यांतलो बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर दिता. ओके, तो जर हेका विरोध करपाक लागले जाल्यार ते कित्याक सपोर्ट करतले कळना. अरे गोंय जेन्ना आमी म्हणटा उदरगतीच्या वाटेक वयता तेन्ना वन ऑफ द बेस्ट इन्फ्रास्ट्रक्चर दिवप हें आमचें काम आसा सरकार म्हणून. त्या खातीर म्हाजी रिक्वेस्ट आसा विरोधकांक न्ही, ते राजकारण करीत रावतले, तांकां संवय जाल्ली राजकारण करपाचें. आंदोलन करतल्यांक म्हजी रिक्वेस्ट आसा आमी कोणाचोच तुमचो जागो आडोवंक ना. तुमचो जर प्रॉब्लेम आसात तुमी पर्सनली म्हाजे कडेन येवन ह्या विशयाचेर डिस्कस करचें. म्हाका कोणाच्योच भावना दुखोवपाच्यो ना आनी इट इज आय ऑलवेज वेलकम. हांव म्हणलें थंयसले जे लोकल स्थानीक आसात पळय न्ही तांकां सांगता तुमी येवचे आनी म्हाजे कडेन हेजेर डिस्कशन्स करचे की विरोध कित्याक तो. परत एकदां सांगता जे लेक आहा पळय न्ही हे आमच्या बायोडायवर्सिटीन मॅप केला तें आमी तें पाड करूंक शकना. हाज्या पयलीं खंयच्या सरकारांतले पळय न्ही तेणी बायोडायवर्सिटी नांवाचो प्रकार तांकां खबरूच नासलो, बायोडायवर्सिटीन आयडेंटिफाय करूंक नासलें. म्हज्या सरकारान तेंच लेक हे बायोडायवर्सिटी लेक म्हणून आयडेंटिफाय केला. ते म्हाजें सरकार बुडोवन उडोवचें ना. हेंच्यांनी हेज्या पयलीं कितली नश्ट करून उडयल्या पळय न्ही ती तांकां विचार. तोयार लेक जो म्हणटा पळय चिंबलचो न्ही इट इज आयडेंटिफायड बाय माय बायोडायवर्सिटी बोर्ड आनी ते प्रिजर्व करपाचें काम म्हजें सरकार करतलें. कोणी जरी कितें सांगलें आसत न्ही जाल्यार बेश्टें लोकांच्या भुलथापांक बळी पडचें न्ही. स्थानिकांनी म्हाजे कडेन येवन डिस्कशन करचें. म्हजी तयारी ह्या विशयाचेर.